आमकां कांय अंदाज ना, तो कोणें फोडल्या बी कांय खबर ना, पूण बसी डॅमेज जाल्या. फुडल्या हारशे दोनूय बसींचे फोडल्या, रेअर व्यू मिरर्स आसात ते फोडल्या, हेडलायट्स फोडल्या, नंबर प्लेट सगळी एकाची बँड केल्या, FIR लॉज केल्या आमी. आतां पुलिसांनी सांगलां पळयता म्हणून पळयात कशें. हा, भुरग्यांक बी मातशें आतां त्रास जातलो, सो आतां पळया कशें. पुलिसांनी एस्टिमेट काडल्या त्या प्रमाण मोर दॅन 30,000 जातले. आनी एज्युकेशनान म्हणटा ती सेक्युरिटी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयज काल कितें जाता की खंयचे कोणीय लोक भायले येतात, कोणाचे कितें फोडटात, जावं चोरी जाता. जेन्ना लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा पळय, ती स्ट्रिक्ट आसपाक जाय. एक ते एक दम पडपाक जाय, बाबा अशें कितें जालें उपरांत तुमचो कायदो हातींत कोणी घेतलो जाल्यार तेका सोडपाचें ना म्हणून एक पुलिसाचो आनी शासनाचो दम पडोंक जाय. म्हणल्यार कोणीय आसूं ते, तेची इन्क्वायरी बेगीनच्या बेगीन जावची, आनी जे कल्प्रीट आसा तेका सजा जावची. आनी त्या खातीर आमी पर्सनली हांव एक मेमोरँडम दितलो एका पुलीस स्टेशनाक आनी बाकी कलेक्टराक सुद्दां.